I rise to speak on the general discussion on the budget for the state of Goa 26-27 presented by our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. Keeping in the mind of vision of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas for Swayambhurna Goa, our Honorable Chief Minister for Goa Dr. Pramod Sawant presented Goa budget 26-27 with the total expenditure projection of rupees 30,195 crores with total received projection of rupees 29,181 crores and projected revenue surplus of rupees 1,666 crores. This year budget focus on achieving Visit Goa through substantial infrastructure, skill development and strengthening core economic sector. The budget privatizes social welfare, healthcare, digital transformation and green energy while promoting self-reliance under the Swayambhurna Goa vision. Our Chief Minister has ensured development and progress in each and every sector benefiting the Goans at large. Speaker sir, speaking on Speaker sir, as आमचे colleagues सगळे जण हांगा उलयलेले आसा. I would like to highlight only few certain points. तेजेर उलोवपाक सोदता हांव. सगळ्यांत important point म्हणटा तो आयज आमचो empowerment of person with disability. Speaker sir, first of all I would like to congratulate our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and Honorable Minister for Empowerment of Person with Disabilities, Sri Subhash Phaldesai, for successfully conducting International Purple Feast for Goa for the consecutive 3 years. Speaker sir, हेजेर उलयतना मुद्दाम हांव स्पेशली मेन्शन करपाक सोदता जी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे तेंच्या विचारधारान तेंच्या म्हणल्यार तेंच्यांनी जो आमचो दिव्यांग भुरग्यांक लागून जो विचार करून जी स्कीम आयज लॉन्च केल्ली आसा ती दिव्यांग घर स्कीम announced by Honorable Chief Minister is indeed a great initiative to provide long-term specialized care for children with disability, particularly focusing on supporting them after their parents are no longer able to. ही स्कीम जी दिव्यांग घर आसा स्पीकर सर ती आमचे जे दिव्यांग लोक आसा तेंचे जर आवय बापूय जशें आमी पळयता आतां आमचे जाणटेले ओल्ड एज होम आसता त्या टायपची ही विचारधारा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान घेवन हे दिव्यांग आमच्या लोकांक लागून हे दिव्यांग घराची स्कीम लॉन्च केली म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट हो आमच्या ह्या दिव्यांग लोकांक लागून जातलो. फर्दर स्पीकिंग सर त्याच प्रमाणे आमचे दिव्यांग लागून न्यू स्कीम जी लॉन्च केलेली आसा जी दिव्यांग कौशल्य योजना हेच्या भितर वील बी लॉन्च फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटी अबव द एज ऑफ 18 years. अंडर दिस स्कीम they will be provide admission to workshop and skill based training enabling them to gain employment and live independently. म्हणजे ह्या स्किमीच्या अंडर तांकां जे भुरगे 18 वर्सांचे वयर आसा तांकां जो वर्कशॉप हेच्या भितर तांकां एम्प्लॉयमेंट इवन इन प्रायवेट सेक्टर तशेंच गव्हर्मेंट सेक्टरान हे तांकां मेळोंक शकता. सो त्याच प्रमाणे इन द बजेट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑल्सो प्रपोज न्यू स्कीम टायटल इक्विवेलन्सी सर्टिफिकेट फॉर ग्रेड 10 for person with intellectual disability. Under this initiative, individual who complete 3 years of structural training with the awarded a grade 10 equivalent certificate. This will help them pursue skill development and employment opportunity in future. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of the sitting of the House by another 1 hour. The question is that the duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Those who are in favor may say aye. Aye. And those who are against may say no. Ayes have it, ayes have it. Duration of the House sitting is extended by 1 hour. Manya Amdar. येस. सो स्पीकर सर हे जे सांगतालो पळय आयज बजेटान हे सारकें एक उत्तम म्हणल्यार एक इम्पॉर्टंट आसा जे आमचे जे दिव्यांग भुरगे आसा तेंच्या लागून आनी त्या लोकांक लागून हे आमच्या गव्हर्मेंटान ही स्कीम हाडल्या. त्याच प्रमाणे जे आमचे स्टाफ सिलेक्शना भितर हांव परत एकदा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता की एक बरें डिसिजन घेतला तेंचे जे एप्लिकेशन फी आसलेली ती वेव ऑफ करपाक लागून आनी त्याच प्रमाणे ह्या भुरग्यांक दिव्यांग जे एप्लाय करता तेच्या भितर गोवा स्टाफ सिलेक्शन तांकां एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट आसा ती दिवपाची गरज ना. सो अशी तेंच्यांनी ही 2 भितर स्टाफ सिलेक्शना भितर केल्ली आसा. हे म्हाका दिसता हे मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा ह्या दिव्यांग भुरग्यांक लागून जातलो तेच्या लागून हांव परत एकदा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर उलोवपाक गेले जाल्यार खूब आसा बट हांव चड उलयनासतना हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता थोडीशी गजाली जे ड्रिंकींग वॉटर आसा खरेंच एक ड्रिंकींग वॉटर हो एक मेजर इश्यू आसा आनी आमचो मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जी टेल लँडाक असल्या कारणान आनी ऑनरेबल मिनिस्टर यांचो आमकां सदांच सपोर्ट मेळ्ळो आसा
आनी म्हाका दिसता तेंच्यांनी स्वता येवन थंयसर आमच्या बरोबर 2-3 मिटिंगी घेतलेली आसा आनी जी आमकां थंयसर ऑलरेडी आमचे 2 रिसिवर जे 800 मेट्रीक टनाचे चालू आसा थंयसर ते आमचे बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावन म्हाका दिसता हो इश्यू जो आसा उदकाचो खंय तरी एट सम एक्सटेंड आमचो सॉर्ट आउट जातलो जे आमचे मिनिस्टरान गोंया भितर 225 MLDचे वॉटर फिल्टरेशन प्रोजेक्ट्स अक्रॉस गोवा चालू आसा तेच्या भितरूय उदकाचे म्हाका दिसता इश्यू सॉर्ट आउट जातले त्याच प्रमाणे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे जे आमचे मिनिस्टरान जे आमचे रिटेनिंग हॉल्साक लागून आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशीं कामां घेतलेली आसा आनी बजेटा भितर जे प्रोविजन दिला तेच्या भितर ही सगळी कामां आमची जातली त्याच प्रमाणे ऑलरेडी एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल आमकां दिलेले आसा जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा जे बायणा आनी देस्तेरो तेंच्या लागून ती क्रिकाक लागून तेजो बेगीनच्या बेगीन टेंडर जातलो सो होवूय एक बेनिफीट आमच्या लोकांक हांगा मेळ्ळो आसा त्याच प्रमाणे हेल्थ सेक्टराक हांव परत एकदा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे धन्यवाद म्हणटा कित्याक जे आमकां एक इम्पॉर्टंट 20 बेडेड PSC जी मुरगांव गोवाक जाय आसली ती ऑलरेडी सगळी एप्रुवल मेळिल्ली आसा बेगीनच्या बेगीन ती जातली आनी हे बजेटानूय आमकां प्रोविजन दिल्लेलें आसा हेच्या लागून हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा त्याच प्रमाणे आमी पळोवपाक गेले जाल्यार मुद्दम सोशल वेलफेरान जी स्कीम जयनान सोशल सेक्युरिटी स्कीम जी लॉन्च 25 इयर्स पयलीं जालेली आमचे लेट मनोहर पर्रीकर जी लॉन्च केलेल्यो सो तेजे भितर आयज आमी पळयता कितें जे प्रमाणे आमचे एल्डरली पर्सन आसा आनी हेज्या भितर एक 479 क्रोर्साचे आमकां प्रोविजन दवरलेलें आसा एडिशनल प्रोविजन दवरलेलें आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हेज्या भितर म्हाका दिसता जी आमची स्कीम जे आमचे सिनियर सिटीजनांची स्कीम मेळ्ळ्या हेज्या भितर जे इनक्रीज करपाक लागून वाडोवपाक लागूनय हेज्या भितर आमकां हे प्रोविजन दवरलेलें आसा आनी म्हाका दिसता हे आमकां वाडोवन दिवंक जाय कित्याक जी म्हारगाई आयज वाडलेली आसा त्या प्रमाणे ही वाडोवपाची गरज आसा आनी म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हे म्हाका दिसता हे सिनियर सिटीजनांक हे वाडोवन दितले त्याच प्रमाणे आमचे ह्युमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट हेज्या भितरूय प्रोविजन दवरलेलें आसा रुपीज आमचे 330 क्रोर्साचे जे महिलांक लागून जे आमी म्हणटा महिला वुमन्स एम्पावरमेंट इज वन ऑफ द की पिलर of Visit Goa 2037 to further strengthen women who actively contribute to the economic monthly financial assistance. Grah Aadhar scheme will be increased for which a provision of rupees 330 crores has been made for the scheme. So ही एक आमच्या म्हाका दिसता महिलांक लागून एक बरी गजाल आसा मेन जो इश्यू आसा तो आमचो रेव्हेन्यूचेर जेन्ना उलयता जाल्यार हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता कित्याक आमच्या ती म्हाजे घर योजना जी स्कीम आसा ही खरेंच म्हटल्यार एक उत्तम अशी स्कीम आसा जी म्हाका दिसता आमच्या आख्ख्या भारत देशा भितर ही खंयसरूच जावना फर्स्ट स्टेट जी आसा ती आमची गोवा आसा आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे इतले लोकांचे पेंडींग इश्यू आसलेले जे लिगल ओनरशीप रायट लिगल आमचे एंटायटल एवरी गोवन सिटीजन हेच्या लागून जे कितलेशे इश्यू आसले ते म्हाजे घर योजना अंदर म्हळ्यार हांव असो म्हणूंक शकता कित्याक जी लोकांचेर एक टालती तलवार आसली तकलेच्या वयर ती आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान गोंया भितर सगळी क्लियर केली आसा हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आसा तो आमच्या मुरगांवच्या लोकांक मेळटलो ऑलमोस्ट 90% जी आमची गव्हर्मेंट लँडाची लोकांची घरां आसा कित्याक ऑलरेडी इतले लोक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे म्हाज्या ऑफिसान येवन आमची सायन घेवन वयताना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आनी आमकां धन्यवाद म्हणून वयता इतली तेंच्या चेहऱ्याचेर जी खुशी आसता जे इतले खूश आसता ते फक्त आतां जो प्रोसेस आसा आमचे डेप्युटी कलेक्टराक तो बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावन तांकां ही जी सर्टिफिकेट आसा ती मेळटली हेच्या भितर म्हाका मातसो दुबाव ना त्याच प्रमाणे जी आमचे रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या अंडर जे 24-25 वर्सां जे लोक ते रावताले तांकां जे फ्लॅट असले ते आमचे रिहेबिलिटेशन बोर्डाच्या अंडर असलेले ते ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमचो चेअरमॅन बाब राजेश फळदेसाय यांच्या नेतृत्वा खाली 357 फॅमिलीज हे फ्लॅट तेंच्या नांवार करून दिवपाक लागून ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट जालो तांकां फॉर्मां भरून तांकां दिवपाकूय लायलेले आसा सो अशी ही स्कीम म्हाका दिसता गोंया भितर ही फर्स्ट टायम म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन बाकीच्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन ही खूब जाणां हेजो बेनिफीट जाल्लो आसा आयज हांव मुद्दाम उलयतना आमचे PWDचेर उलयतना मुद्दाम सांगपाक सोदता जे आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे आमकां प्रोविजन दवरलेलें आसा आनी स्पेशली आमचे सगळे आमदारा भितर अशें न्हू कितें फक्त रुलिंगाच्या आमदारा भितर इवन जे ऑपोजिशन आसा सगळ्या 40 आमदाराक 100 क्रोर्साचे हे प्रोविजन केल्लेले आसा जे बाबा 100 क्रोर्साचे काम तुमकां कसलें काम जाय आपल्या आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हें तेंच्यांनी करून घेवचें म्हणून तेंच्यांनी 100 क्रोर्स ईच एंड एवरी MLAक दवरला हांव मुद्दाम आमच्या हे ऑपोजंट MLAक सांगपाक सुद्दां जे आयज ते हांगा उलयताले कित्याक हांव आयकतालो तेंचे सगळ्यांचे उलयतना फक्त ते आयज क्रिटिसायज करपाक लागले आनी फक्त एकूच टायटल दिला हे बजेटाक म्हणपाक लागले इलेक्शन बजेट
हांव मुद्दम तांकां सांगपाक सोदता हे इलेक्शन बजेट जे ते आयज म्हणपाक लागलेले आसा कितें आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हे फर्स्ट टायम बजेट प्रेजेंट करूं ना हे आतां चवथे फावट 4 बजेट आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान केल्ले आसा एवरी बजेटाक हे लोकांनी क्रिटिसायज केलेलो आसा आनी आयज जेन्ना हे बजेट आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान प्रेजेंट केले जाल्यार आख्खे गोंयचे लोक स्पेशली आमचे बारीक समाजाचे लोक महिला ही सद्दां खुश आसा सगळे गोंयचे सगळे लुक्स एंड कॉर्नर्सांसून स्पीकर सर लोकांनी हे बजेट एप्रिशिएट केलेले आसा आयज आमचे ऑपोजिशन जे आमदार उलयले हांगा ते फक्त इलेक्शन बजेट कित्याक लागून म्हणटा कित्याक तांकां भंय जाल्लो आसा तांकां लोक जे एप्रिशिएट करता ते तांकां खबर आसा बट खंय तरी ते इलेक्शन बजेट म्हणून लोकांक ते सांगपाक सोदता बाबा हेजे भितर तुमकां बेनिफीट मेळपाना म्हणून बट आयज हांव लोकांक सांगपाक सोदता हे जे बजेट आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेज्या पयलीं 4 फावटी अनाउन्स केलेले आसा आनी तेन्नाय लोकांचे बजेट दिल्ले आसा बारीक समाजाक लागून बारीक लोकांक लागून गरिबांक लागून हे बजेट केल्लेलो आसा आनी हेजो बेनिफीट पयलींसून लोकांक मेळपाक लागलेलो आसा तेन्नाय हे लोकांनी क्रिटिसायज केल्लेले आसा बट आयज फक्त इलेक्शन लागीं पावलेले आसा म्हणून ते टायटल फक्त इलेक्शन बजेट म्हणून लोकांच्या फुडें मांडपाक लागलेले आसा हांव फक्त आमचे आख्खे गोंयचे जनतेक सांगपाक सोदता हे लोकांचे भितर बळी पडना हे जे बजेट आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान प्रेजेंट केला ईच एंड एवरी फिल्डान पळया तूं खंयच्याय डिपार्टमेंटान पळया सगळ्यांक कितें नाल्यार कितें दिल्लेलें आसा बट आयज खंय तरी हे एप्रिशिएट करता की एज अ ऑपोजिशन तेंचें कामूच हे ऑपोजीट उलोवपाक लागून बट तेंच्यांनी केलें बट तेज्या भितर म्हाका दिसता की हे एकदम वन ऑफ द बेस्ट बजेट जे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ह्या 2026-27 आमकां दिल्लेलें आसा 25-26 दिल्लेलें आसा आनी त्याच प्रमाणे 26-27 स्पीकर सर हांव एंड करच्या पयलीं इतलेंच सांगपाक सोदता किपींग इन द मायंड द कन्सेप्ट ऑफ विकसीत भारत 2047 our chief minister has put in all his effort while implementing this budget for Goa to give full justice for the Nari Shakti, Yuva Shakti, Kishan Shakti and Garib Kalyan and for a Sampurna Goa and developed Goa. Speaker sir, I support the budget for the Goa for the year 2026-27 presented by Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. Thank you sir. तुम्ही पळयतात GNH.